Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. गोंयचो पॉलिटिकल टुरिझम सीझन सुरू. राजकी पक्षांच्या हेवीवेटांनी गोंयची वाट धरली. वेगवेगळ्या पक्षांचे सिनियर फुडारी आनी पक्षश्रेश्ठींची गोंयांत येवपाची तयारी. 28 ऑक्टोबराक ममता गोंयांत पक्षाच्या कार्यकर्त्यां कडेन बसका घेतली. बरे मागप्यांकूय मेळटली. काँग्रेसीचो फुडारी राहुल गांधी 30 ऑक्टोबराक गोंयांत येतलो म्हूण थारता. दरेक पक्ष गोंयांत आपली ताक दाखोवपाक फुडें सरता. हालींच गोंयच्या राजकारणांत उडी मारिल्ले तृणमूल काँग्रेसीन वेगवेगळ्यो राजकी कार्यावळी दवरल्यात. पश्चिम बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी 28 ऑक्टोबराक गोंयांत येवन पक्षाच्या फुडाऱ्यां कडेन वेंचणुकेची स्ट्रॅटेजी थारायतली. पक्षांत खंय आनिकूय कांय फुडाऱ्यांची एंट्री जावपाची आसा. तिची रॅली आनी हेर कार्यावळीचो अजेंडा आसा. जंगी पूर्वतयारेक तृणमूलाची लोकसभा खासदार महुआ मित्रा, सौगत रॉय आनी आदलो केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो 25 ऑक्टोबराक गोंयांत येता. बीजेपीक हरयतले जाल्यार सगळे गोंयकार, संस्थांनी आनी राजकी पक्षांनी तृणमूलाक तेंको दिवचो म्हूण ममतान गोंय भेटेच्या फाटभुंयेर सूत्र सोडला. दुसरे वटेन राहुल गांधी 30 ऑक्टोबराक गोंयांत येवन भौशीक बसका घेवपाची शक्यताय. कांय फुडाऱ्यां कडेन राहुलाची बसकाय जातली. काँग्रेस सध्या युतीची सोयरीक जुळयता. सोमाराक काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी दिनेश गुंडूराव आनी प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकार दिल्ली चल्ले. सोनिया गांधी कडेन वेंचणूक स्ट्रॅटेजी आनी युती विशीं खंय उलोवप जातलें. बीजेपी सरकारांतल्यान भायर सरल्या उपरांत गोवा फॉरवर्ड युती खातीर टीम गोवा सोदताले. काँग्रेसीचो हात फॉरवर्ड बॅकवर्ड जावंक लागिल्ल्यान तृणमूला कडेन नवे सकाळची वंदता पातळिल्ली. सूत्रां आतां सांगतात त्या कोतान नवी सकाळ उजवाडच्या आदींच मावळ्ळी. गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसीच्यो वाटाघाटी चल्ल्यात. दोगांची सीट शेरिंगाची चर्चा चल्ल्या. सीट शेरिंग फॉर्म्युला जाग्यार पडल्यार काँग्रेसीच्या हातार नाल म्हूण सूत्रां सांगतात. आमी सरळ खरे खोटे विजयाक विचारले. विजय म्हणटा काँग्रेसी कडेनूय सद्याक कसलेंच उलोवप ना. Talk suspend. Bureau report, Prudent.